नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगांवकाराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. आपणे टीसीपीचो फंड फकत ट्रायबल लोकांक वापरलो ना, गोंयभरचे आम जनतेक जालो ताचो फायदो. त्या खातीर कोणी जेलस जावपाची गरज ना. परत एक फावट गोविंदान फोडले वास्तवाचे कारीट. म्हापशेचो पुलीस हवालदार संदेश आरोसकार आनी स्ट्रीट प्रोविडन्साक भुजले मनीसपण. डॉनाल्ड फेर्नांडीसान चायल्ड वेलफेअर कमिशनाचेर उक्तायली तिडक. बेतोडा हायवेचेर 2 टू व्हिलरां मदीं टक्कर. दोगांक आत्ताक मरण. 2 जाण जीएमसीत ॲडमीट. आतां खबरो विस्तारान. उटा वयल्या निर्बंधाचेर हालींच मंत्रीपद वगडायल्लो आमदार गोविंद गावडे उलयलो. ही बंदी नेमकी कित्याक लागून हाडल्या आपणाक खबर ना. तो म्हणटा, गोविंद गावडे ज्या वेळार ट्रायबल मिनिस्टर आसलो त्या वेळार टीसीपीचो फंड फकत ट्रायबल लोकांक वापरलो ना, गोंयभरचे आम जनतेक सुद्दां ताचो फायदो जालो. त्या खातीर कोणीच जेलस जावपाची गरज ना. परत एक फावट गोविंदान वास्तवाचे कारीक फोडले. एक गोष्ट आसा, तेजी बंदी कित्याक हाडली, खंयच्या सेक्शनाच्या वरवीं हाडिल्ली आसा तें म्हाका कांय खबर ना. पूण म्हाका एकूच सांगनशें दिसता की उटा संस्थे कडेन कितें पटलो ना, खंयचें ऑफिसूय ना. आमचे प्रत्येकाचे कार्यकर्त्यांचे घर, तो जागो जो आसा तो आमच्या खातीर ऑफिस जावन आसा. उता संस्थे कडेन बँक बॅलन्सू ना. आतां कित्याक लागून ही बंदी हाडिल्ली आसा तो येणारो काळ ठरयतलो. आनी जशें उटान तयारी केल्ली आसा कार्यकर्त्यांनी की ही जी बंदी जी हाडिल्ली आहा ती चॅलेंज करपाची, असो विशय उटाच्या अध्यक्षान काही गोष्टी म्हणिल्ल्यो आसा. पूण आमचें काम जें आसा तें सदांच उरतलें. तें कोण बंद करपाक शकना. हांव परत एकदां रिपीट करता, तें काम जें आसत पळय न्ही, त्या गोमंतकीय जनते खातीर, नॉट ओन्ली ट्रायबल्स, हांव परत रिपीट करता, बरेचशा जाणांक कितें दिसता की उटा संस्था इज ओन्ली वर्किंग फॉर द ट्रायबल्स. आनी तेजो विशय जो आसा पळय, म्हाका दिसता तुमी 9 जून 2025 जो कार्यक्रम राजीव गांधी कला मंदिरान जाल्लो आशिल्लो, तातूंत तुमी सगळे विटनेस आसा, पत्रकार आसा, आख्खो गोंयचो विटनेस आसा. कारण ह्याच उटा संस्थेन FRCC केसीस ज्यो आसा त्यो केसी एक्सपडायट जावचे म्हणून थंय सगळे जात कात पात धर्म न पळयता सगळे बेनिफीट घेवन गेल्ले आसा. पूण हें करपा खातीर ह्या लोकांचो कंट्रिब्युशन कितें आशिल्लें? कंट्रिब्युशन कांय नाशिल्लें. फक्त एप्लिकेशन फायल करप आनी तें उटा परत संस्था तें फॉलोअप करप, म्हणून हे सगळ्यांक लाभ मेळ्ळो. आमी म्हणटले की ह्या सगळ्या लोकांची सेवा करपा खातीर आमकां एक देवान संदी दिल्ली आहा. त्या बद्दल आमी खूब हेंच्या उपकारान तेंच्यांनी बरे भशेन मुखार वचचे, बरे भशेन ज्यो काही गोष्टी आयज फायदो घेतिल्लो आसा तो. दुसरो उल्लेख करता, ह्या प्रियो मतदारसंघान संपूर्ण ज्या वेळाचेर एटलिस्ट गोविंद गावडे ज्या वेळाचेर ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आशिल्लो त्या वेळाचेर संपूर्ण गोंय जें आहा ते गोंयान भितर TSPचो फंड जो आसा तो फक्त ट्रायबलच्या लोकांक त्याचो फायदो जाले ना. हो ट्रायबल सबप्लॅन जो आसा पण समते आम जनतेक तेजो फायदो जाल्लो आसा. हेवूय आमी तितलेंच मतीन धरपाची गरज आसा. कितल्यो बंदी आयल्यो, कितल्यो आडमेळी जर आयल्यो जाल्यार उता संस्थे कडेन, कार्यकर्त्या कडेन ती ताकद आहा. त्या सगळ्या अडथळ्याचेर मात करून आमचें जें ध्येय जें कितें आहा, जें गोल कितें जो आसा त्या गोला पर्यंत पावपाचो, इतलेंच हांव ह्या गोश्टी कडेन हांव सांगपाचो. उलोवपाचें ना. योग्य वेळ येतलो पळय न्ही, त्या वेळाचेर हांव तुमकां आपूण हाडून तेंचेर उलयतलो. त्या लिडरांची कॅलिबर कितें आहा ते नंतर योग्य वेळ येतलो पळय तेन्ना तांकां कळटलें. कांय आडवाद सोडले जाल्यार पुलिसांचे बाबतींत गोंयांत कोणाकूच सहानुभूती वा विश्वास ना. पूण म्हापशेच्या संदेश आरोसकर ह्या हवालदारान मनीसपण दाखोवन एक गुरवार बायलेक मदत केली. स्ट्रीट प्रोविडन्स ह्या NGOक तिका रावपाक सुवात दिली. पूण आतां हें प्रकरण NGO आनी हवालदार दोगांकूय शेकला. खंयची झग मारली आनी मनीसपण दाखयलें अशें त्या पुलिसांक दिसतलें. डॉनाल्ड फेर्नांडीस सांगता, आयकात. 2 सप्तकां परस चड काळ रस्त्यार रावपी गुरवार बायलेक आनी तिच्या 2 ल्हान भुरग्यांक त्रासांतल्यान सोडयल्ल्यान म्हापशेचो हवालदार
संदेश आरोसकराची लोकांनी आणि वरिष्ठ अधिकाऱ्यांनी तोखणाय केली. वायट अवस्थेत आशिल्ल्या कुटुंबियांक आरोसकरान स्ट्रीट प्रोविडन्स ह्या धर्मार्थ संस्थेत सांगून मजत मिळवून दिली. पूण स्ट्रीट प्रोविडन्स ह्या NGOक सरकारी खात्या कडल्यान साप्प वायट अनुभव आयला, जो ताणें मिडिया मुखार शेअर केला. पळयात. द लेडी वीच वॉज आमच्या ती बायल मेवली जे 2 भुरगीं आसलीं आनी पोटान 1 भुरगें आसलें ती बायल आमी म्हटलेले थोडे सरकारी डिपार्टमेंटान ताका हेल्प करूंक ना आनी ते एक डिपार्टमेंट हा तो कमिशन फॉर CWC कमिशन फॉर वेलफेअर ऑफ चिल्ड्रन चायल्ड वेलफेअर कमिशन. ही बायल येयली हांगा आनी तिंका मेवलें आनी तिणें कितें तरी सांगलें तिणें तिका हेल्प करूंक ना आनी तेन्ना म्हाका राग येयलो. तेन्ना हांवें तिंका फोन केले, डिपार्टमेंटाक फोन करून सांगला मॅडम ही बायल तुमगेर येयले तुमी ताका कित्याक हेल्प करूंक ना. ते आमकां एक एक्सप्लेनेशन दिलें वीच वॉज नॉट कॉमन सेन्स. सो आमी सांगलें बायलेक ते कमिशन जे स्टाफ आहा ते कोण CWCन आमी एका आमच्या घरान वतले आनी तुका तर कितें करूंक जाय तें म्हापसा पुलीस स्टेशनान आहा. From the time this lady visited them, from the time I called was more than 48 hours. After 48 hours, I picked her up as a shelter home for abandoned women. Any shelter home can keep children with the mother up to 12 years of age. We have kept her in a shelter home, but not where the other ladies are. We have given a separate room, separate bathroom, and we have kept an extra caregiver with her. Whichever department feels or understands that this was wrong should first ask this department why on म्हणजे मनीसपणान एक मनीसपण आसता तुमी ताका कित्याक हेल्प करूंक ना. यू कॅन पिक अ फोन and say okay I am so and so from this section, I am calling that section, we have a situation, can you help. If there was no transport you could have called us. आम्ही खूप जाणांक ट्रान्सपोर्ट दिता, हॉस्पिटल, पुलीस, रस्ता आम्ही ट्रान्सपोर्ट प्रोवाइड करता. बट यू डी नॉट इन्फॉर्म अस. वी इन्फॉर्म यू that we are taking this person and you are saying how you can take this person. So what I should do? On humanitarian ground, we appreciate Sandesh for looking into the matter and for providing humanitarian assistance and then getting in touch with us. So I want to tell all government officials in all departments across our Goa administration, you need to get the Sarkar to the road, not the people to you. Sarkar तुमचे दारार means what? हांगा भिवपाची गरज आसा. आमी बोगर हेच हायलायट करतले how the departments are not supporting the poor, and this is a pregnant woman with 2 children. ती गोंयकार. So to all people following this matter, the issue is now how did the shelter home take the woman, pregnant woman with the child. Our clarification is we took it with a police order. The people came here, they met, the family came here, they asked them for help, and this office did not help them. They told them go to another office, which was absolutely not humanitarian basis. That is when I stepped in within 48 hours notice and I took, and I am ready to get any order, issue, summon. I have nothing to hide. When I am calling and telling you, why didn't you get up from your seat and go to Mapsa? Why you are saying police didn't tell you? I told you, when you raid people, when you go out and conduct inspection, that time how you all go? On tip off, no? So I gave you a lead. Why you all didn't go? Why you all are blaming the police? If this scenario continues and the collector and the state does not sort it out, no police constable will ever do this work on the street. आमचे कामात एक होता. So I'll go to the street, pick up people, take them to hospital, treat them, bring them to the home, look after them, give them medicine, and when they die I'll bury them and you are giving me money. ते तरी काम करतात मरे. ते तरी काम करतात. एक पुलीस ऑफिसर काम करना मरे गोरिबाची हे कायद्या प्रमाणे. ते म्हणटा आमी कित्याक करूंक हय आमी त्रास जाता. This is wrong. CM should put all these people in line. This, otherwise we will escalate it. That gentleman has set an example. We have appreciated him. तो आमचो सोयरो दायरो न्हू. तो आमी ताका वखना सुद्दां. आनी तूं ताका समन धाडटाय आनी म्हाका सांगताय तूं शापता. This will demoralize the police. Already our administration is going down. This is the only department which is having some अक्कल to use for the poor and the homeless. ते तुम्ही त्रास करतात. फकाण जाले मरे आमची तर.
So this should not happen. The collector should issue a notice to them. DGP also should issue a notice and summon them and summon us also. They cannot deny it that I did not call and tell them. चायल्ड वेलफेअर कमिशन कितले संवेदनशील जाला ताची आनीक एक देख दिताना कोविड काळातली एक दुखेस्त घडणुकाय ताणें सांगली. आयकात. 4 years back, there were 2 girls begging outside GMC during COVID. Same committee, if I'm not mistaken, maybe different committee, but the committee is aware. There were 2 girls, their mother, father died in the hospital. Everybody saw them, nobody touched them. After 15 days, they were under a subway in Bicholi with their grandfather. There also people saw them, nobody. There was one inspector, Sanjay Dalvi, human, means मनीस कोण आसले तेका तेणें आमकां कॉल केले आमी तांकां रातचे उखल्ले आनी तेजे कोवीड आसले लॉकडावन आसले आनी बरोच पावस आसले आमी तांकां घेवन शेल्टर होमान घातले आमच्या शेल्टर होमान दुसरे शेल्टर होम वे देर आर ओन्ली चिल्ड्रन आनी आमी रिस्क घेतले हेंच्यांनी नेक्स्ट डे आमकां समन्स धाडले पूण तेजो ग्रँडफादर आसलो आतां आमी ताका कितें सांगलें तुमी जेन्ना तांकां पळयतात तुमी कित्याक ताका व्हरोंक ना फक्त जेन्ना आमी हायलायट करता पळय आमी ईच एंड एवरी रेजिडेंटाक सोशल मिडियाचेर घालता आनी तेजे दिसा हांवें म्हटलें बाबा थोडे डिपार्टमेंट didn't help them. This is one department. They, for 5 months, we kept those children because of COVID and then they placed them in a shelter home. बेतोडा हायवेचेर 2 टू व्हिलरा मदीं जाल्ले टक्करीत 70ची एक बायलेक जाल्यार बेतोडेच्या आदित्य देसायाक जाग्यारूच मरण आयलें. एकलो टू व्हिलरवालो चुकीचे वटेन मडगांव दिकेन वतालो जाल्यार दुसरो टू व्हिलरवालो शिरोड्या सावन बेतोड्या वतालो. ताका लागून हो अपघात जालो. दोनूय टू व्हिलरी वयल्या आनीक दोगांक GMCत एडमीट केल्यात. सरकारी नोकऱ्यो भाजपा सरकार विकता ह्या विधानाक RJPचो सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकाराक भाजपा फुडाऱ्यांनी पत्रकार परिशदेंत जाप दिल्या. आदलो आमदार फ्रांसीस सिल्वेरान विरेशाक विचारला, फाटलीं 3 वर्सां जालीं तुका सादें पंचायत घर पुराय करपाक जायना जाल्यार मंडळा अध्यक्ष म्हणटा सिल्वेरा सांत आंद्रेत एक्टीव जाला म्हणून विरेश बोरकार थर भियाला. आयकात दोगांयकूय. 2 दीस पयले आमी बीजेपी मंडळ सर सिल्वेरा झेडपी धाकू आमच्या सीएमाच्या फुड्यान गेल्ले आनी थंय एक सरान आमच्या फ्रांसिस्को सिल्वेरान तशेंच धाकून बायट केल्ली आनी त्या बायटीन कितें म्हटलेलें की आमी सीएमा फुड्यान जॉब्सांक लागून गेल्ले आनी डेव्हलपमेंटाच्या कामाक लागून गेल्ले आनी हाचेर आमचे सांतांद्रे मतदारसंघाचे MLA विरेश बोरकर हाणें स्टेटमेंट केला की आमी ते जॉब्स विकत घेवपाक गेल्ले आनी अशे वेगळे वेगळे डेव्हलपमेंटाचेर ह्या पॉयंटाचेर ताणें स्टेटमेंट केला. सरकार आमचो आसा आनी सांतांद्रे मतदारसंघाचे बीजेपीचे कार्यकर्ता बीजेपीचेच न्हू हेर पक्षाचे सुद्धा कार्यकर्ता जर आमच्या मंडळा फुड्यान किंवा आमच्या सरा फुड्यान आपल्या कामाक लागून किंवा डेव्हलपमेंटाक लागून येयले तर एकदाच न्हू त्या भुरग्यांक घेवन आमी 10 फावटी सीएमाच्या फुड्यान वयतले ती कामां जावपाक लागून कोणाची कामां जातली प्रायव्हेट सेक्टर आसतले किंवा गव्हर्नमेंट सेक्टर आसतले की हेचो मिनींग असो जायना की आमी सीएमा फुड्यान गेले आनी ते पोस्ट विकत घेतले. प्रायव्हेट सेक्टरांतल्यान आमी त्या दिसा आमची 2-3 कामां आशिल्ली तिवूय मांडपाक गेल्ली पण तेणें जो स्टेटमेंट केला तो चुकीचो आसा. विरेश बोरकर जो आसा तो खंयचो स्टेटमेंट दिला तेजेर कळटा की आमचे सर आता सक्रिय जाल्ले आसा एक्टीव जाल्ले आसा सो तेका लागून तो लोक पळोवन आनी सरान जो स्टेटमेंट दिला तो पळोवन तो मातसो घेयलाय काय खबर ना. आमी चीफ मिनिस्टर आनी पार्टी प्रेसिडेंट आमकां सगळे जे पार्टीचे कार्यकर्ते आसात जे पार्टीचे लिडर्स आसात ते आमकां खुबशे तुमी सांत आंद्रे मतदारसंघात इतली मेंबरशीप केले म्हणून आमकां तो बरे आपलो आदार सहकार दिता आनी तेंको दिता. तुमी फुडें सरात आमी तुमच्या बरोबर आसात. आमकां सांत आंद्रे मतदारसंघात फुडें 2027 आमचे बीजेपीची पार्टी बीजेपीचो कॅन्डिडेट येवपाक जाय म्हणून आमी सगळे वावुरतात जे बीजेपी पार्टीचेर आसात कशे फुडें आमी सरपाक जाय पळय ते. आनी त्या कारणाक लागून आमचे मतदारसंघातले आमचे सगळे वर्कर्स जावं वेल विशर्स आमचे फुडें येतात आपल्याची कितेंय तरी कामां जावपाक जाय म्हणून आमचे जावं डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून आमच्या मतदारसंघात आनी कामां आमची वर्कर्सांची जावं प्रायव्हेट जॉब आनी खंयचे जॉब आसा ते आमचे कडेन येता ते भाशेन आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी आमी वयतले. अरे 3 वर्सां जालीं आतां तो पंचायत घर तुकडे फुडें वयर सरना कित्याक 3 वर्सां जालीं आतां तूं आसा मरे 22, 23, 24, 25 जाले तुकडे अजून तो बेजमेंट केला हें केला ते म्हणटा
3 वर्सां जाले तुका वयरूसना काम जायना, पंचायत घराचे काम जायना. 3 वर्सां लागता तुका. 3 वर्सां तेका कामूय करपाक जाले आनी दुसरे आनी कोणी येतलो फुडें. दक्षिण पश्चिम रेल्वेन नागरी संरक्षण संघटना सुरक्षा जागृताय घडोवन हाडली. त्या खातीर तांकां कोंकण रेल्वे प्राधिकरणाचो सांगात लाभलो. ह्या वेळार विविध प्रात्यक्षिकां लोकांक करून दाखयली. लोकांक जतनायेच्यो सुचोवण्यो दिल्यो. आदी पळयात उजो पालोवप्यांची प्रात्यक्षिका. Until and unless उसको एक इग्निशन टेम्परेचर नहीं मिलेगा तो आग नहीं लगेगा. फॉर एन एग्जाम्पल, मेरे पास यहाँ पे पेट्रोल है, एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन मिल रहा है और सोलर का एनर्जी मिल रहा है, लेकिन आग गया, ओके, फायर हो गया, लेकिन कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर यूज करना है? अगर मेरे पास फायर एक्सटिंग्विशर नहीं है, मेरा घर में आग लग गया तो मेरे पास फायर एक्सटिंग्विशर नहीं है, तो पहले हम लोग क्या करना है? स्टार्विंग करना है, उसको भूखा रखना है. कभी भी स्टार्वेशन में क्या होता है ना, उसको भूखा रखना है. मतलब अभी पदार्थ जो तक अभी तक नहीं जला उसको हटा दीजिए, उसको हटा देना है. क्योंकि अगर उसको भूखा नहीं रखे तो क्या होता है, उसका सरकमफेरेंस बढ़ने लगता है. तो कभी फायर एक्सटिंग्विशर यूज करना है. इफ इट इज ए स्मॉल फायर, इनिशियल स्टेज, स्टार्टिंग स्टेज में एक ही हम लोग फायर एक्सटिंग्विशर से हम लोग आग को बुझा सकते हैं. इफ इट इज ए लार्ज फायर, आप ध्यान में रखिए, इफ द फायर इज लार्ज देन विद द हेल्प ऑफ फायर एक्सटिंग्विशर यू कैन नॉट एक्सटिंग्विश द फायर. मतलब आप उसको बुझा नहीं सकते. अगर उसको सीमित करना है, कम में करना है तो स्टार्वेशन. यस, रुको पहले स्टार्वेशन देखिए. विद द हेल्प ऑफ दिस वन क्या कर रहे हैं, जो पदार्थ अभी तक नहीं जला है उसको हटा दे रहा है. ओके, देन विद द हेल्प ऑफ सैंड, हमारे पास फायर एक्सटिंग्विशर नहीं है, देन विद द हेल्प ऑफ सैंड वी कैन एक्सटिंग्विश द फायर. यस, देखिए किस तरह से करना है. कि यहाँ पे आपका पास डीजल लोकोस भी है, एसी लोकोस भी है. तो एसी लोको में फायर हुआ था, कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर यूज करना है? अगर डीजल लोको में हो रहा तो क्या यूज करना है? हमारा पास इंडियन रेलवे में आप कहां पे भी जाइए 2 तरह का फायर एक्सटिंग्विशर आपको मिलेगा देखने के लिए. उधर गिरने के बजाय मेरा ऊपर गिर गया, तो हवा कौन सा डायरेक्शन पे वो साइड से हवा कर रहा है, तो आप लोग साइड हो जाइए, आप लोग साइड हो जाइए. इस तरह से रहता है तो वो सही है. लेकिन यहाँ पे इसको टैग कर दिया. अगर फायर लग रहा है मैं टैग को किस तरह से प्ले करना है, ऐसा नहीं रहना है. सीलिंग क्या रहेगा, छोटा रहेगा, पहले को है उसका कम गैस का रहना है. अभी देखिए इसको सील करके आप लोग फौरन बढ़ जाइए, टैग करेगा. देखिए आज क्या है, गवर्नमेंट सेफ्टी लॉ है. हेलो बॉस, हेलो बॉस. नेक्स्ट ब्लैंकेटिंग मेथड देखेंगे. अगर आपको डर लग रहा है और क्या होता है, आपका रेगुलेटर तक हाथ पहुंच नहीं पा रहा है, रेगुलेटर कभी कभी खराब हो जाता है, जल के हीट होने में ये काम नहीं कर रहा, तो आप आग बुझाओगे कैसा? तो जस्ट एक बकेट पानी लेना और उसका अंदर एक कॉटन कपड़ा डाल लेना और उसको ब्लैंकेटिंग मेथड करना है. ये ब्लैंकेटिंग मेथड में क्या होता है, जो बाहर का ऑक्सीजन सप्लाई मिलेगा तो उसको कट ऑफ हो जाएगा. मेनली आग बुझाने का 3 तरीका रहता है. एक होता है स्टार्वेशन टू रिमूव द अनबर्न मटेरियल, दूसरा होता है कूलिंग टू रिड्यूस द हीट, एंड तीसरा होता है टू कट ऑफ द ऑक्सीजन सप्लाई, उसको बोलते हैं स्मूथरिंग और ब्लैंकेटिंग. तो अभी देखिए ऑक्सीजन सप्लाई कैसे कट ऑफ होता है. उसका कवर करने के लिए तरीका देखिए, पहले सिलेंडर को सपोर्ट देना. हो सकता है आप कवरिंग करने में सिलेंडर गिर जाए, तो गिर गया तो फिर आप ही उसका शिकार बन सकते हैं. तो कवर करके क्या किया, पहले ऊपर लिया. ये ऊपर से क्यों लिया, फ्लेम जैसा ऊपर आ सकता है, तो ऊपर से पहले कवर करना है, दोनों साइड से कवर करना है. Today we had the privilege of having South Western Railway and North Eastern Railway coming down to Konkan Railway to demonstrate various skills in civil defense. This demonstration was intended that whatever is the available resources of the land, how we can use it to the benefit of a disaster-struck victim. The aim was that the golden hour, the 1 hour after the disaster, is not lost, and how many lives could be saved. The team gave wonderful demonstrations of various injuries, of various types of rescues which can be done, and this was a learning lesson for each and every one of those who were present over there. What message giving for this?
Message what I would like to say is that disaster cannot be averted, but a timely response can reduce the effect and the spread or damage which could have been caused by the disaster. This can be reduced. Each and every one should be well accustomed with how to provide first aid, how to provide secondary aid, till such time thoroughly trained medical practitioners or medical personnel arrive. The demonstration was done by? This demonstration was done by Southwestern Railway, Northeastern Railway, and Konkan Railway personnel also participated. माहिती खात्याच्या डॉक्युमेंटाच्या आदारान देवानंद नायकाच्या दुसरे भंडारी समितीक मान्यताय दिवंक ना. उपेंद्र गांवकाराची निवड समाजाच्या वांगड्यांनीच सनदशीर मार्गान केल्या. कायदे तज्ञाची मदत घेऊनच समिती स्थापन केल्या. हक्का खातीर आमी लढटात. देवानंद आणि अशोक नायक समाजात फूट घालतात असो आरोप युनायटेड ग्रुप ऑफ भंडारी समाजान केला. कित्याक देवानंद नायक हो आयजूय प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तेणें तुमकां मिडियाक सांगलेलें आसा की आपल्या कडेन सर्टिफिकेट आसा ही म्हणून. हांव तुमकां ही सर्टिफिकेट घेवन सोदता आयची आत्तां, म्हणजे आतां आमकां 5 सर्टिफिकेट मेळ्ळ्या, ते सोमते आमी तेजेर प्रेस मागला आनी हांव तुमकां कॉपी दितलें. आमी तितून एक शॉर्ट मागता. कितें मागलेलें? द सर्टिफायड कॉपी ऑफ ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन and registration status of the aforesaid society as approved by your department as of today. आयच्या दिसा तेजो स्टेटस कितें आसा तेजे आमकां मेळला. हो कितें म्हणटा रजिस्टर 21 ते 24 इलेक्शन जावंक ना आनी तेज्या रिकॉर्डा प्रमाणे आयच्या दिसा सुद्धा 24 ते 29 जो देवानंद नायक आतांच तुमकां सांगतालो की आपल्या कडेन सर्टिफिकेट आसा, हे आसा, ते आसा, जाल्यार आयच्या दिसाची आतांची सर्टिफिकेट आमचे कडेन आहा, तुमकां दितले आमी. तो म्हणटा 24 ते 19 सुद्धा इलेक्शन जावंक ना. बट द शेड्यूल 1 फॉर द टर्म 24-25 प्लेस एट द पेज. पूण देवानंदान हो उपेंद्रान दोगांनी एक शेड्यूल दिला. शेड्यूल 1 आसता, प्रिस्क्राइब शेड्यूल 1 आसता. उपेंद्रानूय दिला म्हणटा आनी देवानंदानूय दिला पेज नंबर सो एंड सो. बट नॉट एज पर द परफॉर्मन्स. नॉट जे कशें दिवंक जाय, ताका ऑडिट रिपोर्ट लावंक जाय, ताका सगळ्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तांची सायनी आसूंक जाय. आमी सत्याची लढाई झगडटा, आमी कायद्याची लढाई झगडटा. हांगा आमी सगळे शिकलेले लोक आसा. हांवें कितेंय उलयलो तुमी तेजेर स्क्रुटिनी करूं येता, तुमी ताका पळोवं येता. आमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट आसा. ना फायनल ऑर्डर दिवं नाका म्हटलें हायकोर्टान, पूण खंयच पडोवंक ना इंटिरियम ऑर्डर दिवं नाका. इंटिरियम रिलीफ हो केन्ना आसता? जेन्ना असली फटींगपणां जाता. आमी आज डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रारा कडेन सरकारा कडेन मागता आनी मागला की आमकांय पयलो इंटिरियम रिलीफ दी. तुजो मॅरिट्साचेर तूं केस पळय, पूण ही देवानंदाची फकाणां आनी फटींगपणां जाल्ले. आयज जेन्ना रजिस्टर हेंच ना, सोसायटीच रजिस्टर ना, जाल्यार देवानंद हे पयशे कशे मोडटा? हे पयशे आमचे. हांवूय तेजो पॅट्रन मेंबर, हांगा सगळे आहा तितले आमी मेंबर सोसायटीचे. जेन्ना रजिस्टरूच सोसायटी ना, आमी आयज रिक्वेस्ट केला आमच्या डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्राराक आनी सरकाराक की हेजो ताबो आसा पळय तो सरकाराच्या एडमिनिस्ट्रेटरान घेवचो. आमचे सोसायटीचे प्रोटेक्शन करचें. आमच्या सोसायटीन कोठ्यांनी प्रॉपर्टीची व्हॅल्यू आसा, आमचे म्हापसा हॉल आसा, आमचे पणजे ऑफिस आसा, बँक अकाउंट आसा, आनी मडगांवां आसा, वास्को आसा, फोंड्या आसा. हेजे सगळ्याचे रक्षण करचें आनी आमी ही लढाई जी आसा ती लॉजिकल कन्क्लुजनाक व्हरतले. 4-5 लाख समाजाक आमचो समाज एक जाल्लो जाय. फक्त हे 2 हांव म्हणून हे किडी समाजाच्यो, अशोक आनी देवानंद, हे दोगांकूय हांव सांगता तुमी समाजाचे वाटेक वचो नाका, समाजान दुसरी घालूं नाका. रोशन रेडकाराक नागवेचो सरपंच म्हणून फुडलीं 2 वर्सां कंटिन्यू करपाचो थाराव पंचायत मंडळान घेतला. त्या खातीर रोशन रेडकारान सगळ्यांचे उपकार मानल्यात. पयलीं हांव आमचे सरपंच मिस्टर रोशन रेडकाराक कॉंग्रेच्युलेट करता आनी ऑल द बेस्ट म्हणटा की फुडल्या 2 वर्सां खातीर तेंच्यांनी अशेंच बरें डेव्हलपमेंट अशें करचें. फाटल्या 3 वर्सांक तेंच्यांनी खरेंच बरें कार्य केल्लें आसा आनी आज सगळी आमची पंचायत आसा पळय मेंबर्स सगळे जे सगळे एकठांय आसा, अपोजिशन असो कोणूच ना, एक फॅमिली कशी आमी वावुरतात आनी आमी सगळ्यांनी सहमतान अशें डिसिजन घेतिल्लें आसा की परत तांकां फुडलीं 2 वर्सां कंटिन्यू करपाची. संधी असताना तुम्ही ही नाकारली, याच्या मागचे कारण तुम्ही
ना ही फाटली 3 वर्सां हांवें तेंचें काम पळयलें खरेंच आनी गांवांनूय तेंचे सगळे म्हणजे कौतुक कशें करतात खरेंच बरे सरपंच आसा बरे तेंच्या हातीन काम पडटा आनी ह्या हेका ते सारके म्हणजे सरपंचाक सारके खरेंच हे आसात आनी हांवें ते अशें चिंतूकूच ना आनी परत आमचे बॉडी डिसिजन जालें की तेंकांच फुडें कंटिन्यू करचें. म्हाजो हो 3rd टर्म आसलो आनी हांव एकूच असो मनीस जाल्लो जाका सरपंच पद मेळोंक नासलें आनी म्हाजे कलिग्स बाब श्रीकृष्ण आनी राजेश हेंच्यांनी आतांच्या टर्माक न्हू गेल्या टर्माक जो आमचो जाला पळय त्या टर्माक तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें की बाबा जर तर आमी तिगूय जाण निवडून येयले आनी बाकीचे कोणूय येवंक निवडून आमी तुका सरपंच पद दितले आनी त्याच हेजेर आमी त्याच टायमार म्हणलेले हांव आनी श्रीकृष्णाची मिसीस म्हणजे आमची सुषमा आमी दोगांनी 3 आनी 2 वर्सां वांटून घेतलेली आनी त्याच हेका आमकां बाकीच्या 5 मेंबरांनी सपोर्ट केल्लो. बाकीचे जे कोण मेंबर आसले तांकां इच्छा नासली की आपुणूय सरपंच जावचो म्हणून कित्याक तुमच्या भितून दोगांनी डायरेक्टर येयलो म्हणून ना तेकाच लागून कितें आहा पयलें आमी तेच डिसिजन घेतलेलें आनी आतां हांव 3 वर्सां देंवपाक कारणूय तेंच म्हणजे कितें आतां हांव जालो मॅडमीक जर दिसताली बाबा ती कंटिन्यू करपाची जाल्यार तिणी करचें तिणी जर ना म्हटलें जाल्यार बाकीच्या मेंबरांकूय जसो तूं सांगता पळय तसो इंट्रस्ट आसता सो तांकांय विचारलेलें आमी की बाबा तुमी जावंक सोदता जाल्यार तुमी घेवचो फुडाकार कित्याक एक सरपंच पदाचो टॅग मेळप म्हणजे मातशें एक व्हडलेंपण सो त्या हितून आमी ते डिस्कस करून आमी बॉडीन परत मिटींग घेतली बसली आमी डिस्कस केलें आनी तेंच्यांनी परत म्हाका अनकंडिशनली सपोर्ट दाखयला. तुजो 3 वर्सांचो कार्यकाळ संपलो तेन्ना तूं रिजायन केलो बरी गोश्ट आसा पूण सडनली परत येवपाक खंय तरी राजकीय दबाव खंय तरी येयला किंवा राजकीय प्रेशर येयलो ना आरपोरा पंचायतीन तो राजकीय दबाव खंयच येना. आयज ही आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मुद्दो म्हटल्यार हांवें गेल्या 1 तारखेर म्हाजो सरपंच पदाचो राजिनामा दिल्लो आनी जो म्हाजो कार्यकाळ आसलो 3 वर्सांचो तो म्हाजो कंप्लीट जाल्लो आनी त्या हेजे वरसून हांवें रेजिग्नेशन घातलेलो आनी म्हाज्या फाटल्यान आमची मॅडम सुषमा नागवेकर ही जावपाक आसली सो आयज हांवें म्हाजो रेजिग्नेशन विथड्रॉ केल्लो आसा कित्याक आयज म्हाका आमच्या बॉडीन तशेंच आमची मॅडम बाय सुषमा नागवेकर हेंच्यांनी आपलो पूर्ण पाठिंबा जो उरलेली 2 वर्सां आहा पळय कार्यकाळ तो कंटिन्यू करचो असो तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा म्हणून हांवें म्हाजो राजिनामा विथड्रॉ केल्लो आसा. सांगचें म्हटल्यार ही गेल्ली 3 वर्सां म्हाका कळोकूच ना केन्ना कंप्लीट जाली आनी कशी जाली ती आनी तेंच्यांनी म्हाका हो फूल 3 वर्सांचो कार्यकाळ आसलो पळय म्हाजे 6 साथीदारांनी फूल म्हाका पाठिंबो दिल्लो आसा आनी हांव त्या पाठिंब्यान ज्या भाशेन तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा पळय तो हांवें म्हाज्या पर्यंत जाता तशी हांवें म्हाजी एक्टिविटीज करून म्हाजो काळ कंप्लीट केल्लो. आतां तेंच्यांनी म्हाका अनकंडिशनली जो सपोर्ट दाखयल्या बद्दल हांव आख्ख्या म्हाज्या बॉडीचे आभार मानता आनी असोच हांव ही जी 2 वर्सां उरल्या ती हांव कंटिन्यू करतलो आनी हांव एक तुमच्या माध्यमांतसून सांगूंक सोदतां ज्या भाशेन आयज म्हाज्या बॉडीन म्हाका सपोर्ट दाखयला अशेंच आमी पयले आसा खूब पंचायतींनी वरान 2-2 वरांनी नो मोशन वोट हे घालून सरपंचांक देंवयल्ले आसा पूण आयज हें म्हाज्या बॉडीन एक एग्जाम्पल सेट केल्लें आहा आख्ख्या गोंयान जे डेव्हलपमेंट एक ही म्युजिकल चेअर म्हणून जाल्ली आसा पळय ती तेंच्यांनी कंटिन्यू करची हें टर्म फूल 5 वर्सां कंप्लीट करचो अशें म्हाका तेंच्यांनी सपोर्ट करून दाखयल्या बद्दल हांव काळजानसून तांकां देव बरें म्हणटा आनी तशेंच ज्या भाशेन म्हाका 1 तारखेर तो आयचो दीस पासून ज्या लोकांनी थ्रू सोशल मिडिया म्हण तूं मागीर मॅसेजीस म्हण मागीर तूं कॉल्स म्हण जो सपोर्ट म्हाका आख्ख्या आरपोरा नागवेच्या लोकांनी दाखयलो तसोच गांवा भायरूय लोकांनी जो दाखयल्लो सपोर्ट तांकां हांव मना काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी असोच हांव म्हाज्या परीन जाता तशी सपोर्ट आनी म्हाजी जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा ती हांव पार पडटलो. थिवीचो भाजपाचो आमदार निळकंठ हळर्णकार लोकांची कामां करिनात देखून तेका तोंड लिपोवन भोंवचें पडटा. आरजीपीच्या मनोज परबान निळकंठाचेर थेट फार पेटयल्यात. खास करून जुंवेचो पूल आनी पिर्णाच्या रस्तो रुंदीकरणाच्या बाबतीत गंभीरताय दाखोवंक नाशिल्ल्यान मनोजान निळकंठाक उजरोवन काडला. पळयात. कितलेशेच मेगा प्रोजेक्ट चालू आहात आनी कितलेशेच दिल्ली लॉबी जे आहा दिल्ली बिल्डर लॉबी म्हणूंक शकता दिल्लीत म्हणूया कित्याक सगळे कडले आसतात ते सो तेंच्यांनी कितल्योश्योच जागा एक्वायर केल्ल्यो आसात त्यो लिगली काय इलिगली हेजो आमकां अजून डेटा मेळ्ळो ना. थोड्यो आहात ते लिगली घेतल्यात थोड्यांनी इलिगली कॅप्चर केल्या हेजेर आमकां डावट आहा कित्याक मार्किंगे टायमार बीन जेन्ना आमचे भुरगे थंय गेले तेन्ना तेंच्यांनी आले नाही वो तुम्हारा एरिया ठीक है मैं थोडा अंदर लेता हूँ न्हू अशें सुद्दां दोरयो मारून गेल्ले आहा. सो हे 15 मीटर 25 मीटर रस्ते करता न्हू ते कोणा खातीर हो प्रश्न पडलेलो आहा. येस
तुमकां सगळ्यांक येवकार पयले सुवातेर तुमी हांगा येयल्यात प्रेस कवर करपाक म्हणून तुमकां सगळ्यांक थँक्यू आनी देव बरें करूं. आयची आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ही आसा MLA निलकंठ हलर्णकर हेचेर. हो निलकंठ हलर्णकर जो थिवेचो BJPचो MLA आसा आनी एक मिनिस्टर आसा. आतां आमच्या थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन इतले विशय सध्या चल्ला आनी ह्या विशयाचेर निलकंठ हलर्णकर लिपोवन रावल्लो आसा. हो लोकांक सध्या मेळना, लोकां कडेन वचना, लोकांक आपलें तोंड दाखयना. कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता, लिपोवन झाडां वाडटा आनी घरा पळटा. आतां कालूच तेजें एक स्टेटमेंट आमी पळयलें. तें स्टेटमेंट म्हटल्यार 2 गजालींचेर. एक आसा तें जुव्याचो ब्रीज आनी दुसरें आसा तें पिर्णाचो रोड वायडनींग. जेन्ना काल ताका प्रेसान विचारलें की जुव्याचो जो ब्रीज आसा त्या ब्रिजाचेर तुजें म्हणणें कितें आसा, जाल्यार तेचो इतलो कॅज्युअल आन्सर आसलो की हो म्हाका दिसना आनी खंयचो तरी आमदार आख्ख्या गोंयांत खंयचोच आमदार तेंच्या पार्टीचो सुद्दां असले कॅज्युअल स्टेटमेंट दितलो म्हणून. तो सांगता की जुव्या वयलो ब्रीज आसा हो फुटब्रीज आनी लोक तेच्या वयल्यान गाडये व्हरपाक लागले म्हणून तो मोडलो आनी तेचे रिपेर वर्क आसा ते चालू आसा, फॅब्रिकेशन काम चालू आसा आनी आतां कॉन्क्रीट घालतले आनी तो ब्रीज चालू जातलो म्हणून. हो आतां निलकंठ हलर्णकर कोणाक पिशान काडटा? तो मागीर सांगता आमी थंयसर 7 कोटीची रिटेनिंग वॉल बांदले, 40 लाखाचो रोड बांदलो आनी हे गजाली तो सांगता. पूण नवीन पूल बांदपाचें, न्यू ब्रीज बांदपाचें तो कसलेंच आश्वासन लोकांक दिना. ना तो सांगना की तो नवीन ब्रीज आसा तो प्लॅनिंगेन आसा म्हणून. तो सांगता ओल्ड ब्रीज आसा तो ओल्ड ब्रीज रिपेर चालू आसा, कॉन्क्रिटायज जातले आनी मागीर तो चालू जातलो म्हणून. ह्या निलकंठाक खबर ना दिसता की फाटींच 15 दीस पयलीं एक फूल टीम येयल्ली, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, तलाटी, सरपंच, सेक्रेटरी हे सगळे जाण थंय येवन गेल्ले आनी तेंच्यांनी सांगलेले की हो जो ब्रीज आसा, कलेक्टराचो आनी मामलेदाराचो रिपोर्ट आसा की हो जुव्याचो ब्रीज आसा हो व्हेहिक्युलर ट्राफिकाक लागून तो फिजिबल ना, तेचेर तो फीट ना, तेच्या वयल्यान गाडयो वचपाक शकना. आनी तेंच्यांनी हें रेकमेंड केलां की नवीन ब्रीज PWDन कामाक घेवचो, नवीन ब्रीज बांदचो. ग्रामसभा जाला की आमकां नवीन ब्रीज जावचो. कित्याक ते जुव्याचो आमचो तो वाडो आसा, नादोडच्या गांवांचो वाडो पडटा, त्या वाड्याचेर लोकांक आनी दुसरो वाड ना. तो जुव्या इज अ स्मॉल आयलँड आनी त्या आयलँडार वयतलो जाल्यार दुसरो मार्ग ना. आनी हो जर ब्रीज कॉलॅप्स जालो, कित्याक तेका आतां ऑलमोस्ट 38 इयर्स जाली, तो जर कॉलॅप्स जालो जाल्यार हो गांव आसा तो सामको डिस्कनेक्ट जातलो. आनी ह्या येद्या व्हडल्या विशयाचेर निलकंठ हलर्णकराक जेन्ना गांवांतले लोक मेळपाक वयता तेन्ना तेज्या कडल्यान असलीच उडाणटप्पू उतरां मेळटा, असली स्टेटमेंटां मेळटा. तो लोकांक अजिबात थंयसर कॅर करिना, लोकांक तोंड दाखयना. ह्याच जुव्या वयल्या पंचायतीन म्हणजे नादोडा पंचायतीन ते दीस तो येयलो, झाडां वाटलीं, आपल्याच कार्यकर्त्यांक फोन केले, मॅसेजी केले, गांवांत कोणाकूच सांगूंक ना MLA येता म्हणून, आनी वाटली झाडां, फोटो मारलो, पळलो. दुसरो विशय आसा तो रोड वायडनींग. जेन्ना ताका प्रेसान विचारलें की रोड वायडनिंगाचें कितें पिर्णाचें, जाल्यार तो सांगता पिर्णा एक ल्हान गांव खंय, इल्लूसो गांव खंय. ह्या म्हणजे हेचो मिनींग कितें की ल्हान गांव म्हणजे तुमी काबार करतले. ल्हान गांवांच्यान जर तो इल्लूसो गांव जाल्यार ह्या निलकंठाक सांगपाक सोदता हे इल्लूशा गांवांत तुज्या उतरा प्रमाणे इल्लूसो जर तो गांव जाल्यार ह्या गांवांच्यान 15 मिटर आनी 25 मिटरचो रोड कित्याक? सिंपल आमचो प्रश्न आसा. 25 मिटर आनी 15 मिटरचो रोड कित्याक? इल्लूशा गांवाची तुमी कित्याक वाड लायता? तो सांगता की पिर्णाच्या गांवांत जी शॉपां आसा ती कॉमदाद लँडाचेर आसा. आतां कॉमदाद लँडाचेर आसा म्हणून ते जाय तशें तुमी मोडटले. तुम्ही जेन्ना प्लॅन केल्लो 25 मिटरचो 15 मिटरचो रोड प्लॅन केल्लो तेन्ना गांवांतल्या लोकां कडेन तुमी डिस्कशन केल्लें? तुमी गांवांतल्या लोकां कडेन कोणाची घरां वयता, कोणाची थंयसर 15 मिटरच्या 25 मिटराच्या प्रोपोज रोडाच्या भितर बाउंड्रीन येता त्या लोकां कडेन तुमी उलयल्ले, तेंचे परमिशन घेतलेलें आसा पळय. तो रोड जावचो न्हू म्हणून आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. आमच्या पिर्णा गांवच्यान जर रोड गेलो, आमचो पिर्णा गांव जर तुमी पळयत, नादोडच्यान तुमी तळपार पावले की एक रोड वयता मेणकुऱ्या, तो 25 मिटर दाखयला आनी त्या दोनूय सायडीन जर तो 15 मिटर सुद्दां घेत जाल्यार दोनूय वाटेंतली शॉपां वयता. आनी दुसरो जो गांवचो आसा पळय तो 6 ते 7 मिटर मॅक्झिमम रोड आसा, तो 8 मिटर सुद्दां गेलो लोकांची दुर्गा आनी तुळशी वचपाक लागतली आनी 10 मिटर गेलो लोकांच्या हॉलांच्यान पास जातलो. सो आमी डायरेक्ट सांगला की आमकां हो रोड नाका. कित्याक गांवचे लोक आयज भायर वचून रावतात, जाल्यार तुमी गांवांत येदे व्हडले रोड कोणाक करता? जेन्ना गांवांतल्या लोकांनी डिमांड करूंक ना जाल्यार आमकां नाका. आमी इतलें रेजोल्युशन घेतलां की गांवचे रोड आसा तशे दवरचे. तेजी रेजोल्युशनाची कॉपी सगळ्या डिपार्टमेंटांक गेल्ली आसा, CMाक गेल्ली आसा, PWD गेल्ली आसा, TCBक गेल्ली आसा. आतां सरकारान डिसायड करपाक जाय BJPन की गांवांक फोंडांत घालपाक जाय काय ना ते. मोपा लिंक रोडार सकाळीं 4 व्हिलरीक सेल्फ एक्सिडेंट जालो. ड्रायव्हर कोणाक तरी हाडपाक मोपा एअरपोर्टार वतालो. फाटल्यान येवपी वाहन चालकान दिल्ले म्हायती प्रमाण हो सेल्फ एक्सिडेंट
दोगांच्या मजतीन वाहन चालकान ताका रेडकार हॉस्पिटलांत व्हरोन घातला. जखमीचें नांव अविनाश माट अशें कळटा. तो पर्राचो रहिवाशी. सेल्फ तिने एक्सिडेंट केला हांगा. ओके. आणि तो सायटीन पडलेलो. ओके. तेन्ना हांवेंनूच ताका कल्लो आणि दोगांक भुरगे येयले मागीर. अच्छा. मागीर ताका आमी रेडकर हॉस्पिटलाची गाडी आपली आनी ताका घातलो. ओके ओके. मेजर इंजर्ड आसलो का? मेजर इंजर्ड आसलो. ओके ओके ओके. येस. मार लागला ताका. ओके ओके. हे अंदाज कितल्यांक सुमार भाई? सारको 20 मिनटां. दिवचलच्या एकुलत्या एका छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचे चारय वाटेन हाडबडीत पार्किंगेचो विशय आतां सगळ्याकूच सतावपाक लागला. एके वटेन आसा कोर्ट, थंय भायर भितर पार्किंग. दुसरे वटेन आसा दोतोर, आदवोगाद, ऑफिसां, शोरूम, फार्मासी, गॅरेज आनी हेर आस्थापना. थंय कशा कशें पार्किंग. तिसरे वटेन पेट्रोल पंप आनी हेर दुकानां. थंय लेगीत गाडयांची गचमुड्डी. चवथे वटेन पोरणो बस स्टँडा वयली दुकानां, भाड्याच्यो गुड्स करियर, बँक आनी स्कूल. सध्या तरी दिवचल शार पोरके जावन रावला खरें. हांव सद्या आसा बिचोले हांगासर आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकतात दोनूय सायडीन हांगासर गाडयो पार्क केल्ल्यो आसा. शिवाजी ग्रावंडा फाटली ही सुवात आनी हांगासर दोनूय सायडीन गाडयो पार्क केल्ल्यो आसा. हांगासर एवरी डे ट्राफीक कंजेशन जाता आनी ट्राफीक कंजेशन जाल्ल्या कारणान हांगासर लोकांक यो वच करपाक त्रास जाता. म्युन्सिपाल्टी हांगासर कितें करता हो व्हडलो प्रश्न आसा आनी म्युन्सिपाल्टीन हेचेर काम करपाक जाय. हांगासरल्या थळाव्यांचो सदचो हो मागणी आसा की हांगासर ट्राफीक मॅनेजमेंट करपाक जाय आनी हांगासर ट्राफीक मॅनेजमेंट करून बेगिनात बेगीन जे हांगा हे यो वच करता लोक ताका त्रास जावपाक जायना. सो म्युन्सिपाल्टी हाचेर कितें करता आनी स्थानीक नगरसेवक कितें करता हो व्हडलो प्रश्न येता. ट्राफीक पुलिसाची हांगा जबाबदारी येता. ट्राफीक पुलिसांनी खूब पयलीं हांगासर ट्राफीक प्लॅन केल्लो वन वे करपाचो थारायल्लो पूण ट्राफीक प्लॅन खंय उरलो आनी तेचेर फुडें कितें जालें हें आजून कांय कोणाक कळोंक ना. सो ही बेगिनात बेगीन थळाव्यांची हांगासर मागणी आसा की ही जी ट्राफीक कंजेशन जाता शिवाजी मैदानाच्या सायडी फाटसून ही ट्राफीक कंजेशन बेगिनात बेगीन दूर करची आनी हो ट्राफीक इशू जो आसा तो सॉल्व करचो. प्रायम टी व्ही खातीर विनायक सामंत. ट्राफिकचे खरेंच दिवचले प्रॉब्लेम जाता आनी म्हणून आमी कितें केल्लें की थोडे पे पार्किंग एरिया हें केल्यो डिसायड केल्ल्यो आनी केल्या आनी तेजें टेंडर केल्लें पूण तें कितें जालें फाटल्या फावटी टेंडराक आमकां कोणीच हें करूंक ना म्हणून आमी परत आतां आयज आमी रिटेंडर करता. तसोच आमी जे हांगा आमचें मार्केट आसा म्युन्सिपाल्टीचें तेज्या मार्केटाच्या सायडीचो जागो आमी सबंद फूल जागो घेतलेलो आसा. ह्या 6 म्हयन्या भितर तेजें सगळें जातलें कंप्लीट पेपर वर्क आनी मागीर आमी थंय भव्य पार्किंग करपाचें आहा. पे पार्किंग? हय पे पार्किंग करपाचें आहा. म्हणजे जी सुडा मार्फत आमी आमचो आमदार हें करून आमदार फुडाकाराक घेवन थंय आमी पे पार्किंग करपाचें आहा. तशेंच जें कला भवन जाता थंयूय सकयल आमच्या आमदारान मोठें पे पार्किंग म्हणजे पे ना पार्किंग पूण पार्किंग मोठें दवरलेलें आसा एरिया. पूण थंय आमच्यो थोड्यो गाडयो जातल्यो आनी मार्केटाच्या सायडीक गाडयो जातल्यो आनी बाकीचे कडेन थोडेशे कितें जाता कोणी गाडयो खूब वर्सांचे लायता आनी कितें करता भायर लायता आपल्यो घरांतल्यो बी ते रस्त्यारूच दवरता. म्हणजे पे पार्किंग केल्या उपरांत आपुणूच सगळें मातशें क्लियर जातलें. एकंदरीत आव जाव दिवचल तुमारी अशें जावन पडलां. कोण कोणाक विचारिना. जाय थंय 4 व्हिलरी पार्क करतात आनी वतात. थंयच्या शॉपवाल्यांक आस्थापनांक हेर गाडयांक त्रास जातलो हाचें कोणाक पडिल्लेंच ना. थळावी नगरपालिका ह्या मुद्द्यार निश्क्रीय दिसता. 3 वर्सां आदीं येरादारी पुलिसांनी पार्किंगेक घेवन शाराचो सर्वे केल्लो पूण तो कागदारूच उरला. निष्पन्न कांयच ना. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर आनी फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.